म्हजें नांव डेलिसिया डिसोजा आनी म्हाजी भावाची बायल जावन आसा ताचें नांव अलिशा. ती आबुधाबी आसताली. सो गेल्या वर्सा ताका जायतें बरें ना जालें. ताच्या पोटान जावपाक लागलें ऑल ऑफ सडन आनी भाव कामाक आहलो ताका कांय सोजमो नासलें कितें करपाक तो. सो इमिजिएटली तो घरा येयलो आनी ताच्या पोटान जायतें दुखोंक लागलें. शी कूड नॉट कंट्रोल इट. सो मागीर इमिजिएटली ताका डॉक्टरा लागीं येयलें, हॉस्पिटलान येयलें. डॉक्टरान चॅक केलें आनी ताका डायरेक्टली ऑपरेशन थिएटरान येयलें. पळयता जाल्यार भावाक कांयच खबर ना. 3 वरां जालीं तेचें ऑपरेशन करता. फकत डॉक्टरान येवन सांगलें की ताका तुवें टायमार ताका हाडलें. जस्ट तूं 5 मिनट्स ऑर 10 मिनट्स लेट जाता जाल्यार ती आयज आमच्या मुखार आसचें नासलेलें म्हणून हेचे खातीर हांव देवाक आर्गां दितां. आनी तेच्या काजराक फकत 1 वर्स पासून जावंक नासलें तें जेन्ना बरें नासलें तेन्ना भावान म्हाका कॉल केलो आनी सांगलें, बाय आलिशा बरें ना, कितें करूं? डॉक्टरान आपणाक कांयच सांगूंक ना म्हणूंक लागलो. आनी म्हटलें बाबा धीर दवर, तें बरें जातलें. 3 वरां ऑपरेशन चालू रावलें. भावाक कांयच खबर ना कितें कोत्ता डॉक्टर ते. आफ्टर 3 आवर्स डॉक्टर्स भायर येयले आयसियूंतले आनी डॉक्टरान सांगलें तेचे फेलोपियन ट्यूबान तें कन्सीव केलेलें तेणें आनी फेलोपियन ट्यूब तेजो भितरूच बस्ट जालो आनी इंटरनल ब्लिडींग जावपाक लागलें. सो 3 वरां आयसियून रावन मागीर 1-2 वीक्स ते आयसियून रावले. डॉक्टर कसली गॅरंटी दिना जालो. सो स्टील ते 2 वीक्स आयसियून रावले. हांवें ब्रदरीक कॉल केलो, ब्रदरीन रुगलूंक ना. मागीर हांवें कोणाक सांगलें कॉल करपाक, ताणें कॉल केलो. ब्रदरीन सांगलें भावाचो नंबर दी. भावान कॉल केलो. ब्रदरीन भावाक सांगलें आपूण तेजे पासत प्रे करता, मागणें करता म्हणून. आनी ते उद्देशी आयज म्हाजी भावाची बायल बरी जाली म्हणून हांव देवाक आर्गां दितां. तशेंच आफ्टर 3 मंथ्स ताका स्कीन इन्फेक्शन परतून जालें. जे मेडिसिन्स घेतालें ते मेडिसिना उद्देशी ताका हाय डोस जाले आनी फूल बॉडीक तेजे इतली बॉडी तेजी फूल ब्लॅक जाली. सो कांय स्किनीक कांयच उरोंक ना तेजें. फूल ब्लॅक जाली स्कीन. दोळे, कान, हात कांयच ना. मागीर परतून ताका आयसियून एडमीट केलें. सो ऑलमोस्ट 18 लॅक्साची ताका मेडिसिन्स घालून तेजी स्कीन पील केली सगली डॉक्टरांनी आनी जायतें दूख सोंसलें तेणें. मागीर परतून हांवें ब्रदरीच्या मागण्यांक येवन प्रे करून तेन्ना ते 2 मंथ्स आयसियून अगेन रावले आफ्टर 3 मंथ्स. सो देन आफ्टर प्रेयिंग अ लॉट शी गॉट रिकवर्ड. I thank Jesus for everything. Thank you, brother, for praying to my sister. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you. Thank you, Jesus. अरे पुढे शिडेच्यान ती आतां राखल्या खातीर मरणाच्यान ती वाचयल्या खातीर तुका अर्गान वगळा ती म्हाका विशेष ह्या भुरग्याक तुका सदांच रावता सदांच सदांच तुजे कडेन बरें कोण पावता फादर सेकंड